मॅडम कितें प्रॉब्लम आसा ते हांगासर सर्वर डावन गव्हर्मेंट सायटूच डावन आसा. पण कितले दीस जाले? जाले आतां म्हटल्यार ऑलमोस्ट जाले एक वीक जालो. एक वीक जालो. मदीं येता तेन्ना आमी दिता, येना पळय तेन्ना आमी सांगता एप्लिकंटाक. म्हणजे आता 15 दीस जाले कंटिन्युअसली सर्वर डावन हो मदीं मदीं येता. मदीं येता मदीं वयता तो. तेन्ना आसा पळय तेन्ना आमी रोखडेच चालू करता. कोणाची एकाची काडल्या ती येयली. एकाची काडली येयली तशें ना, आतां सायटूच येयली. आतां ओवरऑल कोणाक पब्लीक येयल्यार आमी इश्यू करतले. इश्यू करता. सो आतां केन्ना वचत ताचो परत नेम ना. आतां वचात म्हटल्यार आतां कांय कळना न्हू. आतां गेली जाल्यार ऑब्वियसली इन्फॉर्म करतली. आमचो हेल्पलायन नंबरूय आसा. तुमच्या थ्रू आतां कितें मेसेज दिवंक सोदता तुमी बाकीचे सिनियर सिटीजन जे येतात ते? आतां सिनियर सिटीजन येयले म्हणटकीर ऑब्वियसली आमी तांकां हें करतले, कस्टमर सर्वीस प्रोवायड करतले. आमचें कितें आहा तें सर्विसीस आतां दितले. See, the important thing she's saying is that it is intermittently on and off, which is giving an idea that people who are in the know or people who are hand in glove are getting the form 1 and 14 and common citizens are not getting. It's not just about old, elder citizens. It's not just about senior citizens. People who are the people who are buying the land and property, people who are young, who are earning, who are coming during their holidays or vacations to quickly do their sale. They are going working on ship, and if they are coming in three times, four times, they can come to find out madhe chalta. She is telling this is just talking about manipulation. This is talking about internal manipulation. It's not about senior citizen. आता मॅम पूण सायड आमची येयली. आतां आमी ऑब्वियसली आतां Means someone is getting it, someone is not getting it. सो व्हॉट शी सेइंग इज ट्रू मॅडम. मेळटले पूण आतां ऑब्वियसली आतां सायड येयली म्हणून ऑब्वियसली दितलीच न्हू आमी सर्वीस प्रोवायड करतली विथ टोकन. They are not giving token number also. टोकन आतां ऑब्वियसली आमी तुमी अडेजांक येयला सोमतेच आमी काय सांगू शकना. आमकां मातसो टायम लागता ऑन करपाक. When they are giving the token number, they are saying it's not working. Go home. तुम्ही येयले न्हू, तूं आतां चॅक केलं, तुज्या फुड्यान चॅक केलं, तूं एंट्री मारली ऑब्वियसली सायडीन. आतां ऑब्वियसली आमी दितली न्हू मॅम. तशेंच तशें जालें आतां. Is down, madam. Yeah, come all 3 days. मॅडम कितें प्रॉब्लम आसा ते हांगासर सर्वर डावन गव्हर्मेंट सायटूच डावन आसा. पण कितले दीस जाले? जाले आतां म्हटल्यार ऑलमोस्ट जाले एक वीक जालो. एक वीक जालो. मदीं येता तेन्ना आमी दिता, येना पळय तेन्ना आमी सांगता एप्लिकंटाक. म्हणजे आता 15 दीस जाले कंटिन्युअसली सर्वर डावन हो मदीं मदीं येता. मदीं येता मदीं वयता तो. तेन्ना आसा पळय तेन्ना आमी रोखडेच इश्यू करता. ओके. सो ह्या हितून लोकांक सिनियर सिटीजन्स जे आसा Sale deed registration and all without these documents. All the work is stopped, no, madam. मागीर आमी काय करूं शकना न्हू मॅम. ओवरऑल सायटूच डावन आहा न्हू. हे ऑल ओवर गोवा इट इज. ऑल ओवर गोवा डावन. सो सिनियर सिटीजन्स आतां कितें प्रॉब्लम फेस करता हितून? सद्या म्हणल्यार तांकां मातशे प्रॉब्लम जातात न्हू. मागीर आमी ट्राय करता तांकां हँडल करपाक. आमच्या तर्फेन आमच्या टिमीन सगळें इन्फॉर्म केला. सद्या काम चालू आसा. तेंच्यांनी इन्फॉर्म करता सांगला रोखडें जालें म्हणून. पूण केन्ना मेरेन जातलें? आतां सद्या सांगला आमकां रोखडें हें करता. Is this site somehow linked to that Goa government registration site? There's a site, right, where we upload the documents. This is government side. This is linked to that somehow. Yeah, this is government side. So it's linked to that. सो केन्ना मेरेन जातलें? आमकां सद्या सांगता म्हटलं इन्फॉर्म करता. म्हणजे आमचें उलोवप चालूच आसा सरां कडेन. तेंच्यांनी इन्फॉर्म करता सांगला. येयले म्हणटकीर आमी रोखडे इश्यू करता. आतां परत निकतें ओपन केलें जाल्यार ट्राय करता. समज येयला जाल्यार सामकें तुमकां. आता तुम्ही लोकांक कशें फेस करतात? हां लोकांक कशें फेस करतात तुम्ही? पयलीं हें करता, चॅक करता. सायटा जाल्यार सोमतें आसा रेडी जाल्यार सोमतें काडून दिता तांकां. सायट ना जाल्यार सांगता मातशें वगत राव. आनी सरांक बी इन्फॉर्म करून कितें जाता जाल्यार पळयता. आता खंयचे जो डिपार्टमेंट 114 एक फॉर्म तो 114 एकूच फॉर्म. एकूच फॉर्माचो सर्वर डावन. बाकीचे डॉक्युमेंट्साक लागून बीन कितें? बाकीचे सगळे करता. बाकीचे सगळें चलता. But without Form 1 and 14, latest stamped by the Maitigar, we cannot upload sale deed. I'm trying to do a sale deed, uploading, and I'm not able to do it because of this. तरी मेंबर हांव चॅक करता. तुमकां सांगता समज जाता जाल्यार सोमतें तुमकां काडून दिता आमी. तुमचें कितें आहा जाल्यार. आतां सद्या आमी आतां निकतें लंच ब्रेक जाला न्हू आमचो. निकतें ओपन केला जाल्यार ट्राय करपाक जाय. तें मातशें रावन पळयात.
पण सिनियर सिटीजन्स हांगा सध्या फेस करता प्रॉब्लेम्स. सध्या सिनियर सिटीजन थोड्यांक फॉर्म 14 ऑब्वियसली फेस करतात, पण मातशें हांव ट्राय करता. अजून काय आयज सकाळी काय तितले सिनियर सिटीजन येवंक ना, आयज काय येवंक ना. ओके, बट रेस्ट ऑफ द डेज रेस्ट ऑफ द डेज आतां पयलीं सांगता ते हेल्थ कितें आसा. मॅडम तुमचें नाव, सिद्धी मागरी डेजिग्नेशन? रिटायर्ड ऑपरेटर. आयज आमी पावलेले आसा डिपार्टमेंट ऑफ इन्फॉर्मेशन टेक्नॉलॉजी सिटीजन सर्वीस सेंटर ऑफिसान हांगासर सद्या लोकांक त्रास असो जाता की सिटीजन तशें सिनियर सिटीजन जे लोक हांगासर आपले डॉक्युमेंट कलेक्ट करपाक येता तांकां हांगासर सर्वराचो सद्या प्रॉब्लम जालो आसा. कमीत कमी 15-20 दीस जाले सर्वर डावन हांगासर आसा आनी तेंच्यांनी एक नोटीसूय मारलेली आसा की हांगासर सद्या सर्वर डावन आसा. ह्याच कारणाक लागून 1 and 14 फॉर्म व तशें बाकीचे डॉक्युमेंट जर ते कलेक्ट करतले सिटीजन व बाकीचे सिनियर सिटीजन जे लोक आसा ते हांगासर ऑफिसान येवन जर आपले डॉक्युमेंट कलेक्ट करतले जाल्यार तांकां खूब त्रास हांगासर भोगचो पडटा. कितें त्रास सद्या तांकां हांगासर फेस करचे पडटा हें आमी तेंचे कडल्यान जाणून घेवपाचो सद्या हांगासर प्रयत्न करया. अशीच अपडेट तुमकां आमी ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान परत दीत रावतले. पळयत राव तुमी इनगो हाऊस प्रसाद कुबडे म्हापशेंच्या. अंकल, वॉट इज युअर नेम? My name is Leo Rodriguez. आयज आमी पळयल्या सिटीजन सर्वीस सेंटर डिपार्टमेंट ऑफिसान येयलेले आसा. कितें प्रॉब्लम हांगासर सद्या इश्यू कितें आहा? Look, people are facing a lot of problems regarding issue of Form 1 and 14 and other documents. Because the server is down and the people are not rectifying, the authorities are not rectifying this at the earliest. सो आयज तुमी कितें कलेक्ट करपाक फॉर्म कलेक्ट करपाक Form येयलेले? 1 and 14 correct. 1 and 14. कितें सर्वर इट वॉज डावन ओवर हियर? Yes, it was down but now it is little okay. लिटल ओके. Yeah. कितें लोकांक हो त्रास आसा? सिटीजन व सिनियर सिटीजन लोकांक सद्या कितें प्रॉब्लम हो फेस जाता हांगासर? As soon as the server is down, they should repair it fast or provide alternate arrangements. ओके. And about the other things? Other facilities are okay, but there is About scope for improvement. About the charges and all? Yes, charges earlier it is there, we are paying tax on these services. 50 rupees is the cost of the document and 17 rupees is the tax, GST, service, goods and service tax. So that has to be looked into.